मातेवाचें शुवर्तमान आवेसवोर 21. जेरुजाल्यांत जेजूचो दबाजीक प्रवेस. जेरुजाल्या लागीं येतच जैतुनाच्या दोंगरा सरशीं बातफेज पावल्या उपरांत जेजून दोगां शिसांक अशें सांगून धाडलें, तुमच्या फुड्यांत आसा त्या ग्रामांत वचात, थंय रोखडें तुमकां मेळटलें एक बांदलोलें गाडू आनी ताच्या सांगाता ताचें शिगरू. तांकां सोदात आनी म्हजे सरशीं हाडात. कोणूय तुमकां कितेंय म्हणत तर सुम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगात, आनी तो रोखडोच तांकां व्हरून दितलो. हें सगळें घडोवन आयलें प्रवाद्या वरवीं देवान सांगून दवरलेलें तें पाळचे खातीर. शिवोन शाराक सांगात, हो पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो विनोर काडटलो एका गाडवाचेर आनी ताच्या शिंगराचेर जूं घालतले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फर्मायलोलें तशें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून ताणें ताचेर आपलीं आंगोस्त्रां घालीं आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकान आपलीं आंगोस्त्रां वाटेर पाटलायलीं. दुसरीं कांय जाणां झाडाचे ताळे मोडून ते वाटेर शिंपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय, भोव व्हडत्या देवाक जय जय. आनी जेरुजाल्यांत प्रवेस करतच हो कोण काय म्हणून आख्खें शार चलबल्लें. लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो जेजू गालिल्यांतल्या नाझारेताचो प्रवादी. जेजू देव मंदिरांत भितर सरता. मागीर जेजू देव मंदिरांत भितर सरलो आनी मंदिरांत विकतल्या आनी घेतल्या सगल्यांक भायर घालूंक लागलो. सावकाराचीं मेजां आनी पारवे विकतल्यांचीं आसनां ताणें उमटून उडयलीं. ताणें म्हणलें, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आसा, पूण ताची तुमी चोरांची धोल केल्या. गुड्डीं आनी तोंटी ताचे सरशीं देव मंदिरांत आयलीं आनी ताणें तांकां बरीं केलीं. ताणें केल्लीं अजापां पळोवन आनी तशेंच दाविदाच्या पुताक जय अशें म्हणून भुरगीं मंदिरांत आरडटालीं तें पळोवन मुखेल याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री जबर चिडले आनी तांणी ताका विचारलें, हीं कितें म्हणटात तें तुवें आयकलांय मूं? जेजून असो जबाब दिलो, हय, भुरग्यांचे आनी दूद पियेतल्यांच्या तोंडांतली वाखाणी तुवें जोडली, अशें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी? आनी तांकां सांडून शारा भायर सरून तो बेतानियेक गेलो आनी थंय वस्तेक रावलो. जेजू अंजिराच्या झाडाक शिरापता. सकाळीं शारांत परतून येताना ताका भूक लागली. एक अंजिराचें झाड वाटेचे देगेक पळोवन तो ताचेर सरशें आयलो आनी पानां बगर ताचेर कांयच ताका मेळ्ळें ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, ह्या फुडें केन्नाच तुका फळ जावं नाये. आनी तें अंजिराचें झाड त्याच वेळार सुकलें. हें पळोवन शीस अजाप जाले. तांणी म्हणलें, आरे, कशें म्हूण हें अंजिराचें झाड खिणा भितर सुकून गेलें? जेजून प्रतिपाल केलो, तुमकां भावार्थ आसत आनी कसलोच दुबाव तुमी दवरिना जाशात अंजिराच्या झाडाक हांवें केलां तें तुमीय करतल्यात. इतलेंच न्हय, पूण ह्या दोंगराक पर्यान तुमी अशें म्हणशात जाल्यार उमटोन वच आनी दर्यान वचून पड, तशें घडटलें. आनी प्रार्थन करतना भावार्थान तुमी मागशात तितलेंय तुमी घेतल्यात. जेजूचे सत्ये विशीं विचार. देव मंदिरांत वचून तो शिकयता आसतना मुखेल याज्ञिकांनी आनी लोकांच्या जाणट्यांनी लागीं सरून ताका विचारलें, कसले सत्येन ह्यो वस्तू करताय तूं? आनी कोणें दिल्या तुका ही सत्या? जेजून प्रतिपाल केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारतां, तुमी तें म्हाका सांगशात जाल्यार कसले शक्तेन हांव ह्यो वस्तू करतां तें हांवूय तुमकां सांगीन. जुवांवाचें स्नान खंय तावन आयलें? स्वर्गार तावन वो मनशां तावन? आनी ते आपणाचेच भितर अशें तर्कूंक लागले, आमी स्वर्गार तावन म्हणल्यार तो आमकां विचारतलो, तशें जाल्यार कित्याक तुमी ताचेर भावार्थ दवरूंक ना? पूण आमी मनशान तावन म्हणलें जाल्यार आमी लोकांक भियोंक जाय, कित्याक सगळीं जुवांवांक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक परतीपाळून तांणी म्हणलें, आमी नकळो. आनी ताणें सांगलें, कसले सत्तेन हांव ह्यो वस्तू करतां तें हांवूय तुमकां सांगिना. दोगां पुतांची वपार. तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सरशीं येवन म्हणलें, पुता वच आनी दाकांच्या मळ्यांत आज काम कर. पुतान म्हणलें, वेता सायबा, पूण वचूंक ना. मागीर दुसऱ्या लागीं वचून ताणें तशेंच म्हणलें. पुतान जबाब दिलो, ना, वचना. पूण उपरांत मन बदलून तो गेलो. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खोशी केली? तांणी म्हणलें. निमाण्यान जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोन वसुलदार आनी शिंदोल बायलो तुमचे आदीन सर्गीच्या राज्यांत वेतात. कारण जुवांव देवाक मानता तसल्या जिविताची वाट दाखोवंक तुमचेशी आयलो, पूण तुमी ताचेर भावार्थ दवरूंक ना. पूण दोन वसुलदारांनी आनी शिंदोल बायलांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. तें पळोवन तरी ताचेर भावार्थ दवरूंक तुमी तुमचें मन बदलूंक ना. दांकाच्या मोळ्यांची आनी कुलवाड्यांची वपार. आनीक एक वपार आयकात. कोण एक भाटकार आसलो, ताणें एक दाकांचो मळो लायलो, ताच्या भोंवतणी आडो घालो, कोणून एक कोलंबी तयार केली आनी एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबल्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. पिकेचो वेळ लागीं पावतच आपलें कुंबलें घेवन ताणें त्या कुलवाड्यांशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकराक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक फावट ताणें दुसऱ्या चाकराक धाडले, पयले फावटी वोन अदीक, आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक मान दितले अशें म्हणून शेकीन ताणें आपल्या पुताक ताचेशी धाडलो. पूण कुलवाड्यांनी पुताक पळोवन आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येता तेन्ना त्या कुलवाड्यांक तो कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नश्टांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक योग्य काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबल्यांक दितलो. जेजून म्हणलें, पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा सोदींचो फातोर. हें सर्वेस्पणानूच घडोवन हाडलां तें पळोवन आमी तटाक जाल्या. हें तुमी केन्नाच वाचूंक ना? म्हणटच आपल्या राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी ताचीं फळां दितात तसल्या विदेशांक दितलो. ताच्यो वपारी आयकल्या उपरांत मुखेल याज्ञीक आनी फारिजेव आपणा विशीं तो उलयता म्हूण समजले आनी ताका ते धरूंक सोदताले. पूण लोकांक भियेले, कित्याक प्रवादी म्हूण लोक ताका मानतालो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, सर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मरेतायन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कोंस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर, तुजें तांय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटवल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या म्हज्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पयली सोबेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पयली सोबेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वजांच्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पयली सोबेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पयली सोबेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारात भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वजांच्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पयली सोबेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याचीं काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्तीं कर. निश्कोडून आंकवार मारेचे काळजां आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसरणे पासत विनोदी कर. मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल में. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव अमोलीक रगत पुर्वतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुर्वतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव अमोलीक रगत पुर्वतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचे भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यांतल्या संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आम्हा पातक्यांची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी कपलाक उक्ती दवर. मरणाच्या काळजा, आम्हा पाप्यांच्या आनी पुराय संवसाराच्या गवसणीत बापासत मदीं कर. पै बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आनी सदा सदाकाळ. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां जाण्यार पडून दिनाका, पूण आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान पेटवल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्गुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्गुतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुरगोटल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आमा पातक्याची काळजा आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर निश्कोळूंक आंकवार मारीच्या काळजार आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नवसोडणी पासत विनोदी कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इतिहास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तुजी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगोतलेंतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतोरींतल्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सस्नाच्या बाबा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सस्नाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सस्नाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयल्ल्या मिसा बलिदानान हांव तुका भेटयता तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजीच्या आत्म्या खातीर सगल्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आमा पाप्याची काळजा आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी स्वताक उक्ती कर निश्कोरण आमकार मरेच्या काळजा आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसोडणे पासत विनंती कर. बाबा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमच्या आमकां दिसवडो येराय आयज आमकां दी आनी आमचे शिकल्या बक्षिता तशी आमची प्रार्थना भोगोस आनी आमकां नाण्या पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सपनाच्या बाबा आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुझ्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पात्या खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरवतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्या पासून संवसारीक कोंकणी सभेच्या पात्र्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबात आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव काळजा, आमा पातक्याची काळजां आनी मोनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वता उक्ती कर. दिश्कोडून आंकवार मारेच्या काळजा, आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नोडसणी पासत विनोती कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.